आंगोड म्हापशा पुंडलीक मोल्लेकार स्पेअर पार्ट शॉपात चोरी जाली. चोरान 3000 रुपया रोख, भांगराचे रिंग आणि भांगराच्या नाण्याचेर हात मारलो. सकाळी संक सुमार ही चोरी जाली. CCTV कॅमेऱ्यात चोरयेचो प्रकार रेकॉर्ड जाला अशें शॉपवाल्यान सांगलें. चोरयांचें प्रमाण वाडलां देखून पुलीस गस्त वाडोवपाक जाय अशें ताणें मागलां. शॉप फोडला. सकाळ फुडें संक भयणीन केलो फोन. ओपन हांव दुकान सोडलें 7 सुमार. मागीर ते सकाळी संक CCTV कॅमेरा सापडला. ते सकाळी संक सुमार गेला आमी 3 लोकां पडला. तेंचे 3000 कॅश आयला. एक 5 कॉइन आसला भांगराचो आनी मोदी आसलो. तिनूच चोरी केली. आनी कितें चोरला हांवें? आनी काय ना. आनी कॅश आयला सगळ्यांक. कॅश मोदी आनी कॉइन आयला. सो ते चोर बीन कोण येताले बीन दुकानार तुमच्या बीन अशें कितें आसा तेच्या ना ना पयलीं? तसलें काय ना. CCTV कॅमेरा बीन कितें कोणा तेजेर आसा? ना पळयत सर आतां सायबाक दिला हांवें. कितें म्हणणें आसा पुलिसांचें आतां? पुलीस करता आपली कॅटलिंग मातशें सगळेच सध्या आमी पळयलां की गोंयांत चोरयांचें प्रमाण सुद्दां खूब वाडलेलें आसा आनी येता लोक आनी चोरी करता. हेचेर तूं कशें कितें म्हणटा? कितें सांगपाचें तुका? कितें सांगता मॅडम. पुलीस आपलें काम आहात करता. चालू आहा. पुलिसांक काम चालू आहा. आतां पळोवया कितें म्हणटा.